बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्गींचे बापा, आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणली तुका, कित्याक तुवें आमकां सगल्यांक तुज्या पुता वरवीं आमकां आपोवणें दिलाय. ताका एकवटोन तुजे बरोबर आनी पवित्र आत्म्यान भरोवन आमचें जिवीत सारच्याक आमी खरेपणी खूब उपकारी आसा, कित्याक जेजू सोबे आतां आमचें जिवीत आमी थंय रावन तोच जावन आसा आमचें खडप आनी ताचेर आमी बांदून आयिल्लीं आसा. सदांच आसलें, पूण आतां तें आमकां उगडापें जालेलें आसा आनी हाका लागून आमी तुका वाखाणटा. तर ह्या वेळार म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हें जाणो जावया ठामपणी देव आसा, सदांच आसा. तो जावन आसा खडप, ताचे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. तो आमचे सोबे प्रत्येक सुस्कारान आमकां जिवी दवरता आनी तो आमकां अशें म्हणटा, म्हजे सोबे रिगून रावात, कित्याक हांवूय तुमचे सोबे रिगून आसा. प्रत्येक वेळा प्रत्येक सुस्कारांत हो जावन आमचो मूळ खडप, जंयसर जेजूचेर आमी आदारून आमचें जिवीत जियेता. ताका एकवटोन आमी पळयता, आयकता, उलयता, वावुरता. तर हे भाशेन आमचें जिवीत घडोवन येवच्याक आतां आमी आमचें कोंत घेवया. रात आनी सकाळीं आमी ताचे बरोबर एकवटोन वेळ सारलेलो आसा. ताचो परिणाम तो घडोवन हाडटलो. आमी ताचेर चिंतीत लावपाची गरज ना. फकत तो अणभव आमी घेवन देवाक सगळोच आमी वाखाणया. आनी आतां प्रत्येक मणी जावन आसा आमचो सुस्कार. आत थंयसर लायलो सुस्कार घेतना पांयाची बोटां आसा थंयसर तकली मेरेन, तकली सान सकयल पर्यंत जेजू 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 म्हणून आमचो सुस्कार भायर काडूंक जाय. म्हणजे हें जेजू सोबे आमचें जिवीत दवरूंक जाय. तो आमचे सोबे परतून येता आनी हे परी आमी ताचे सोबे रिगून रावता, तो आमचे सोबे रिगून रावता. प्रत्येक मणी जावन दी आमचो सुस्कार आनी हो सुस्कार जावन आमचें आख्खें जिवीत. आनी तातूंत आमी विस्वासी रावत, सगळोच आमी विस्वासीपणांत जियेतले. पूण एकाच सुस्काराचेर आमी आदारून जियोया आनी पळयतल्यात केदी व्हडली मिलाक आमचे सोबे घडटली. कसली चिंतना भावना आमकां आनी परतून गिरासची ना, पूण आमी जेजूच्या एकवटान सगल्यांक ताचे सोबे धरून हे परी तो संवसाराक सुटका सोडून तारून हाडटलो. आनी हें काम जावन आसा आमचें. हें आमी बरे भशेन करया. सगळो गोत आयच्या दिसा जंयचें काम आमकां आसा प्रत्येकांक तें आमी जेजू सोबे, जेजू आमचे सोबे करता ताका आमी सहकार करीत रावया. तर आतां स्टार्ट करुया. आमचें ध्यान मन आमी पुल्मोनाचेर दवरया. पुल्मोनीस सकलतान वयर म्हणजे आमचे लंग्स सकलतान वयर भरून येतात, वयरतान सकल रिकामे जातात. थंयसर आमचें ध्यान मन लावया आनी बाकीचें आमचे कुडींत आमकां तेच परी तें घडोवन येता तें आमी अणभवतले.
आमची साऊथ भलायकी खरेपणी खूब सुदरतली. आत्ताच्या आत्तांच हें घडून येतलें. जेजूच्या एकवटान जे लेखिना आमकां साऊथ भलायकी मेळटली, सगळे वायट विघ्नांतले आमकां तो निवारतलो आनी ताच्या एकवटान आमी जिवीत स्वर्गांत तशें संवसारांत अणभवतल्या. आमचे ध्यान मन जेजूचेरूच लावया. चिंतना भावना येतात ती तातूंत पडों नाकात, नाल्यार हे पुरी आमकां जेजूच्या एकवटांतली पयसावतली ती चिंतना आनी भावना. वो वेळ आमी पूर्णपणे जेजूच्या एकवटान सारया. आमचे वतीन ताका एकवटान रावया. बाकीचे तो सगळे आमचे सगळें घडून हाडटलो. जेजूच्या एकवटान आमी सगळें कितें भितर चलता तितलें पळोवया आनी तें अणभवया, पूण जेजूच्या एकवटान तें दवरया. आतां दुसरो मनोभव आमी पोत करुया. जेजूच्या एकवटान आमी आसा, तो आमचे सोबे, आमी ताचे सोबे. पूण आतां भितरल्यान आनिकूय पोकोरया आनी जे आमचे आपलेपण पळय आसा तें ताका समर्पण दिवया. हें आपलेपण, म्हजेपण आसा तें ताचे सोबे दवरतले आमी. तर आमी प्रत्येक सुस्कारांत तर जेजूक विस्वाशी रावत, म्हणजे सुस्कारांत रावत, जाल्यार तातूंतल्यान आमकां कळून येतलें की आमचें आपलेपण आतां नपयत जालेलें आसा आनी जेजूच्या जिवितान आमी आतां खोलायेन जियेता. जेजू आमचें सगळें चिंतप बदलतलो, नाजाल्यार आपलेपणाचें चिंतप आमचे मदें सगळो गोत उफेतलें
आनी आमकां हे परी आपल्या ताब्यांत करूंक आवडयतले. आमचे खाजगी इंतेसांव पासत आतां आमी जियेना. जेजूचें इंतेसांव ह्या संवसारांत जें आसा, देवाचे येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत ताचे सोबें घडोवन येवंक जाय, त्या प्रमाणे तो आमकां घडोवन हाडटलो प्रत्येक सुस्कारांत. आतां आनिकूय खोलायेन 2 भितरले जे भाग आसात ते आतां आमी स्विकारलेले आसा, जियोंक लागलेली आसा, आनी आजुनूय भितरल्यान जो मूळ आमचो आसा तो आमी जेजूच्या ताब्यांत करुया. हांव चाकोर, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. म्हजें जिवीत तूं घडोवन हाड सायबा. आमी आयकलां तें कुमाराच्या हातान माती आसली, ती मातयेक तो आकार दिता ते भाशेन आमचें जिवीत ताच्या ताब्यांत करून हांव कोण जावंक जाय ताचें सोबें ते प्रमाणे म्हाका घडोवन हाड म्हणून आतां सगळीं आमची चिंतना भावना ताचे सोबें दवरया. सायबीण मायन आपलें जिवीत हे परी सारलें भितरल्यान सान हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. त्या प्रमाणे आतां आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान खोलायेन भितरल्या भितर सारया.
तिसरो भाग खोलायेचो आमचे सगळें संपलेलो आसा. तर आतां आमी हो वेळ जेजूच्या एकवटान सारून जेजू सारकी आमी जालेली आसा तो आमचे सगळें हे मागणें म्हणटा ताका म्हणून आनी आमचें जिवीत त्या मनोभावा प्रमाणे घडोवन येवं दी. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. आतांची ताळटां घासया, एक ताळी पेटोवया, दुसरी, तिसरी. आतां हात घासून दोळ्यांच्या पाकळ्यांचेर लावया. काडया पोत्तून. तिसरे पावटी. बरें. आतां मदलें बोट आनी आकोणो हांगसर दोळ्यांशी लावन दामया आनी घासया. दामया आनी घासया. दामया आनी घासया. वयर एक पाटी, दोन पाटी आनी तिसरे पावट. सायडीन वयर सकयल घासया. एक, दोन, तीन. सकयल एक, दोन, तीन. आतां हें दुसरें बोट मोडून दोळे घासया. एक, दोन आनी तीन. आतां हे कोडो पळय आसा हो दोळ्यांचो तो आमी घासया अशे भशेन. ओके. आतां दोळे बंद करून धांपया सारके टायट. दिल सोडात, उक्ते करात. पोत्तून टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स. दिल सोडात, उक्ते करात. तिसरे पाटी टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स. दिल सोडात, उक्ते करात. आतां व्हडले करात दोळे आनी व्हडलेच धरून बंद करात आनी सगळीं मसल्स दोळ्यांची टायट करात. व्हडले करात. पोत्तून व्हडले करून बंद करात आनी टायट करात सगळीं मसल्स. पोत्तून उक्ते करात. तिसरे पावटी बंद करात. टायट करात सगळीं मसल्स. ओके. आतां उक्ते बंद करया. बंद करतना टायट करात, उक्ते करतना उक्ते करा. बरें. तशेंच दवरात. आनी आतां बोटां आमची एकामेका बरोबर घालून हे भशेन 10 पाटी करया. आतां उक्ते बंद करया. मूठ आमची मूठ बंद करतना सुस्कार भितर घेयात, भायर सोडात. ओके. आतां वो पयलो भाग आमच्या मागण्यांचो संपलेलो आसा. ह्या पयल्या भागांत आमी जेजूच्या एकवटान सारकी खोलायेन भितरल्या भितर ताका एकवटान रावता. आतां वो एकवट सगल्या सगळें आमी दवरया. म्हणजे कसलेंय काम करूं आमी, मागणें करूं ओ वाचूं ओ अभ्यास करूं ओ दुसऱ्या बरोबर उलोवं ओ आयकूं वावर करूंक, हे सगळे हे पुरी प्रत्येक सुस्कारांत आतां आमकां रावंक जेजूच्या एकवटान ही संदी मेळिल्ली आसा. ताका एकवटान सगळें करपाक. ही
ही प्रॅक्टीस आमी करीत रावया आनी हे पुरी ताचे खोलायेन आमचें जिवीत जातलें. सगळी मागणी अशेंच करूंक आमकां शिकयता. पयलें म्हणजे आमचें सगळें अंतस्करण नितळ करपाक, दुसरें म्हणजे उजवाडान येवपाक, आनी तिसरें म्हणजे ताच्या एकवटान जेवपाक. हें जावन आसा सगळ्या मागण्यांची पद्दतीचो हेतू. ही पद्दत आमी पत्करलेली आसा, जी जेजूनच आमकां पवित्र पुस्तकांतल्यान दिलेली आसा. आनी सगळी मागणी ह्याच प्रमाणे आदारलेली आसात. हे 3 भाग पळय आसा, हे 3य भाग आमचे सगळें घडोवन येत आसात. तुमी पळयतल्यात मागीर हळू हळू. पूण हे मागणें खंयच्याय पद्दतीक वापरूंक जाता. पूण खोलायेन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारया. आतां आमी तेर्स घेताना जेजूच्या जिविताची घोडितां आमी मनांत हाडटा, मिस्तेर. आनी सायबीण माय बरोबर आमी ते खोलायेन जियेता. जशे भशेन ती जेजूक जिवितान ताच्या आसलेली, तेच परी जेजूक ती आमचे सगळें हाजेर आसा. आनी हे परी आमकां खोलायेन आमचें जिवीत जेजूच्या सारकें घडोवन हाडूंक जियोंक ती मदत करता. ह्या आतां 20 मिस्तेर आमी घेतले हांव, आनी 20 मिस्तेरांचेर ज्यो म्हणी आसात, जे आदारून ही म्हणून तूं ह्या मिस्तेराचेर आमी नियाळ करता जेजूच्या जिवितांतले, ते आमी देकोर करता. तर हे भाशेन एक आमचे बापा, एक नोमानी ओनूस बापा आनी फातिमाची मागणी आमी घेवया. पूण एक खूण जालो आनी तो खोलायेन आमी जियोया. ओके, ताच्या जिवितांतल्या घोडितान. सत मानतान देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारीत हांव जल्मलो, पोंस पिल्या खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ, बोरमासो आनी प्रिती मोग जेजू सगळें खोलावंक सायबीण माय कडेन मागया. सगळी तुमची मागणी, तेसां, गरजो आसात त्यो सगळी मनांत दवरात आनी एक आमच्या बापा ती नोमान बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तेळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठाय आसा, अस्त्र मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मन जोळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठाय आसा, अस्त्र मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मन जोळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठाय आसा, अस्त्र मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मन जोळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड पुरबायेचे, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठाय आसा, अस्त्र्या मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मन जोळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां एमखोणांतली उजांतली, वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक, बोग करून चड गरज आसलेल्यांक.
दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरें मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा असऱ्या मदें सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनूच वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नोगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्र मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनूच वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती पोरमोणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्र मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनूच्या वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनूच्या वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. 5. उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जेजू जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरल्या उपरांत अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावयलो एक ताळो असो गाजलो
ओ म्हजो अपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरी कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरी, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4-6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो, आनी थंय देवाचे राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलोलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळाचें रूप बदल्लें, आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें,
ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत, तुमचे पासत हांवें तें वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर. गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22, 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोरनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करून सोंपतच तो तांच्या शिश्यां सुरशी आयलो, आनी ते खोंतीत न्हिदलेले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मध्ये सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां कोणांतली उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्करी कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यो 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो, आनी ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली. आनी ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घातलें, आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घातलो. ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली, आनी ताका खेंडूंक ते दिमी घालून म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मध्ये सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक.
चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मोरये, देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भू करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मोरये, देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकात जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मोरये, देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो, आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन बरयले, सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मोरये, देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सोबेचेर देंवता.
दोन दुतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रांमध्ये सदैव वंसुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरजो आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुरां भितर भोव वाडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रांमध्ये सदैव वंसुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरजो आसलेल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणाक घडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा आसलो चोंद्रीम, आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रांमध्ये सदैव वंसुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणये काकुळतीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांचो. आमी परदेशी येवीची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थनाव. आमचे दोळ्याळ शरातीन तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळी आनी मोगाळ दुलो वांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग, जेजून बासायल्यान तें आमकां फाव जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळो अशें कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकुन्नेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बोलीच तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पट येता. पदवेदारांक तो सदरां येयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक ताचे सुस्ती खातीर
सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. दुसरो भाग आमच्या मागण्याचो आतां आमी सोंपयलेलो आसा. गॅरंटी आमचे वतीन आमी जें करूंक जाय तें विस्वासीपणांत केलेलें आसा. जाता तितलो आमचो फोकस आमच्या मागण्यांचेर जें कोत्ता ताचेर आसलेलो. आतां आमचो फोकस जेजूच्या सांतिस्मो साक्रामेंताचेर लावया. ताचेर आमचे दोळे थिरावया आनी आमचें भितरल्यान जिवीत जेजूच्या एकवटान जियेता तें अदीक खोलायेन आतां आमी जिवंक लागतलें. कित्याक जेजूची खुरपेची दोळेची काकलूची किरणां आमचे भितर शिरोन आमची ती जी पाळां आसात पातकाची तो ती उमटून काडटलो. आमच्या दोळ्या मुखार ती येतली आनी आमी ती सुस्कारांतल्यान जेजूच्या ताब्यांत करून तातूंतली तो आमकां निवारतलो. आमची खरी सोडवण तो करून घेतलो. आमचें तारण हे परी घडोवन येतलें. तर आतां म्हज्या भयणीन आनी भावनो आमचें जिवीत जेजूचेर ह्या सांतिस्मो साक्रामेंताचेर लावन पवित्र बोजवणेंत आमी तें सारया. मोगाळा जेजू, आमचे वतीन कृपेन बरोवन तुका एकवठोन आमी हो वेळ सारलो. आमी तुका आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी दिता आनी तूं जावन आसाय आमचें जिवीत सोत आनी वाट. तुवें आमकां सांगलां कोणूच बापाशी वचून बोगोर म्हजे वरवीं. तुज्या एकवटान तुवें आमकां बाळगून दवरल्या जेजू आनी तूं आमकां तुज्या बापाशी एकवटून दवरताय. हाका लागून आमी खुशाल बरीत हो वेळ तुज्या एकवटान सारता. जेजू, तुवें आमकां कितलेंच बरेंपण आतां फाव केलें आनी हें बरेंपण आमी अणभवता की आमी सगळो गोत खरेपणी प्रत्येक सुस्कारान तुज्या एकवटान आमी हो वेळ सारीत आयल्या आनी तूं आमकां खोलायत आसाय. आमचे सगळें जी खोलाय आसली आसा ती आमी घडोवन हाडूंक ना, ती तूं घडोवन हाडटाय. जेजू, महिमा वाखाणणी बापाक, तुका आनी पवित्र आत्म्यांक. आनी आतां जेजू, आमी तुजेरूच थिरावन आमचे दोळे हो वेळ सारतना तुका आमी पूर्णपणे सगळे आमचे भितर आहा तितलें समर्पिता. आतां आमी तुजे सरशीं साश्टांगी पडून सगळें आमचें जिवीत तुवें आमकां दिलां तुकाच तें आमी दिता. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां. कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फुकट तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन.
आनी हे परी तुका साश्टांगी पडून जेजू आतां आमी आमचें जिवीत तुज्या एकवटान सगळोगच सादता. आमची वस्तुंगी कुरपेन बरोवन आमचे दोळे तुजेरूच स्थिरायता. आनी आमचो सुस्कार तुज्या एकवटान दवरलेलो आसा त्या प्रमाणे आमी जियेता. हो वेळ भयणीन भावनो आमी जेजूच्या एकवटान सादतना सगळी आमची मागणी इंतेसांव आसात ती आमच्यो खोंती वो दास्ती आसत जाल्यार त्यो सगळ्यो ताचे सरशी दवरया.
Cristaच्या ओतम्यान म्हाका पवित कर. क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पवित कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बोरव्या जेजू चिंतान म्हाकाय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कदींच दिवनाका. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कदींच दिवनाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोर्जियो तूं म्हाका फॉर्माय. भोगता सांगाती तुका वाखाणच्या. तुजे सोर्जियो तूं म्हाका फॉर्माय. भोगता सांगाती तुका वाखाणच्या. हांवच जाल्यार देवाच्या गोरांत मातलोल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. हांव जाल्यार देवाच्या गोरांत मातलोल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. कोणवळ
कोणवळ्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. कोणवळ्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. तुवें अशें केली देखून निरंतरी तुका दिनवासतलो. तुवें अशें केलें देखून निरंतरी तुका दिनवासतलो. तुजो मोग कोत्तेल्या मुखार तूं बोव कोणवळो म्हूण हांव परगडटलों. तुजो मोग कोत्तेल्या मुखार तूं बोव कोणवळो म्हूण हांव परगडटलों. आमच्या मागण्यांनी तुमचे खातीर देवाक, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गां दिता. कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर तुमी बावाड दवरला आनी सगळ्या भक्तां थंय तुमी मोग दाखयला म्हूण आमी आयकलां. स्वर्गांत थावन बोरवांसो दवरलेलो आसा ताचेर थावन तो बावार्थ आनी मोग निबजोता. स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान तुमकां परगट जाला तेन्ना ह्या बोरव्याशाची खबर तुमी आयकली. हें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगट जायत वेता. तुमचें सवें घडलें तशें सगळे कडेन फळां दिवन तें विस्तारत वेता. देवाचें देणें तुमी वळखलें आनी ताची नीट समजणी घेतली त्या दिसा थावन तुमचें मोदें अशें घडत आयलां. हें तुमकां शिकयलां तो एपाफ्रास, आमचो मोगाचो सहकारी, आमचो विस्वासी प्रतिनिधी आनी क्रिस्ताचो मुन्यारी. आत्म्याच्या देण्यान तुमचे मोदें वसता त्या मोगाची खबर ताणेंच आमकां दिल्या. आत्म्याच्या देण्यान तुमचे मोदें वसता त्या मोगाची खबर. जेजू, सगळें जें आतां आमचें सवें घडोंक लागलां तें पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत तूं आसाय, पूण तुवें आतां आमकां भितरल्यान आत्म्यांक आजीर जावंक कृपा दिल्याय. आनी हें तूं आयज आमकां परगडटाय, शिकयताय, सांगताय. स्वर्गांत थावन बोरवांसो दवरलेलो आसा ताचे थावन तो बावार्थ आनी मोग निबजोता. आनी स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान तुमकां परगट जालो वय. जेजू, आतां सगळें थाऱ्यार येवंक लागलेलें आसा. कित्याक आमी न्हय
पवित्र आत्मो आमकां सगळें शिकयता. नाजाल्यार आमी आमचे वस्तुंकी आमकां जाय पळय तशें आमचो संवसार बांदताले हांव. आनी तो आमकां कंट्रोल करतालो. पूण आतां खरें परी शुभवर्तमान कितें, सुर्गीचें राज कशें, तें आमकां सगळें स्पश्टपणी दिसूंक लागलेलें आसा. आर्गा मोहिमा वाखाणणी तुका. आनी आतां आमी तुका एकवटून जेजू सगळ्यां पासत मागता. मागता ह्या तुज्या दुसऱ्या सांद्या पासत आमच्या भाव भयणां पासत जी आयज आपल्या जल्माचो दीस ओ काजाराचो दीस ओ हेर उत्सव ती समोरुमतात. दिनवासनोचो दीस तांकां, कित्याक ती दिनवासतात आपल्या जिविता पासत, आपल्या काजारा पासत, येरां गोडितां पासत. तुज्या नांवान आमी हात उबारता आनी हे परी बापाक मोहिमा वाखाणणी आनी दिनवास दिता. तांकां बरी सावत भलायकी कुडीची मोनाची आत्म्याची फाव कर. सगळे वायट अभिज्ञांती तांकां निवार आनी तांकां राख आनी ताच्या जिवितांत तुजी घोटाय उदीक वाडय. आनी जी कोण ती तुजें सगळें घडोवन येवंक जाय त्या प्रमाणे ती घडोवन येवन तांचें जिवीत एक मोहिमेचेंच जिवीत जावं दी, एक वाखाणणेचेंच जिवीत जावं दी. कितलींशीं जाणां इतलीं सीक आसात, दुयेंत आसात. थोडीं जाणां मरणाचे तोंडीर आसात, थोडीं जाणां मेलिल्लीं आसात. ह्या सगल्यांक आमी तुज्या ताब्यांत कोत्ता जेजू. आनी जांकां तुवें बुजवण दिवंक जाय तांकां तूं बुजवण दी. ती रुदोन कोत्तात, ती कासावीस जातात. सगल्यांक तूं तुज्या ताब्यांतूच दवरताय. पूण हें तांचें सगळें उगडापें जावन ती तुजे शांतीन गोठायेन समाधानांत जियोंक तूं तांकां मदत कर. भुरगीं इतलीं पेरीग आसात तांच्यान कांयच म्हणोंक पर्यंत जायना. तांचें सुपुल्लें इनोसंट जिवीत जेजू आमी तुज्या ताब्यांत कोत्ता. तरणाट्यांक थोडी तरेचीं दुयेंसां जाल्लीं आसात. तांच्या जिवितान अपघात अशेंच घडलेले आसात विनाकारण. ताणें कांयच पातक करूंक ना वो कशेंच कारणाक लागून तें घडोवंक ना, पूण तांकां तें भोगचें पडटा. तो जेजू तांचें जिवीत आमी तुज्या ताब्यांत कोत्ता. त्याच प्रमाणे मागता सगल्यांनी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तितल्याय पासत जी तुका एकवटान खूब बरो वावर करतात पूण ताका लागून तांकां पिडापीड दितात ह्याय पासत आमी मागता. आनी जी पिडापीड दिता तांचेय पासत आमी मागता जेजू. हो संवसार भरलेलो आसा. जी कोण संवसाराची ती सुर्गीच्या राज्याक हाजीर आसा आनी जियेतात तांकां पिडापीड दीत आसतात. तर ह्या सगळ्यां पासत आमी मागता. कित्याक तुजी सोडवण तुजें तारण तांकांय ह्या पद्दतीन मेळच्याक. कित्याक तुवें आमकां सांगलां जो कोण म्हजो शिश्य जावंक सोदता ताणें आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येवचें. सगळीं येरां आमची इंतेसां मागणी आसात तितली आमी जेजू आतां तुजे स्वाधीन कोत्ता आनी तूंच ती शाक्ती पावय.
आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आयज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान कोत्ता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोर नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुठा मुखा तिरवाडो आमचो बावाड सोय मोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या चोयती बोन पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोडा बोंदुया वाकाणुया चोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवितात्म्या संस्कार को खालतेपणा मान दिवया सासणा सासणा. आमेन. तुवें तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय सगल्या स्वादाचो उणो तो मागुया. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची मुक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामोणासनाची सोडवणीचो फळ आमकां बगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां.